दिवचल वाठारात कोयराचो विशय उणो जावपाचें नांव घेना। वाठादेव बायपास लागसार कोयराचो ढीग एकठांय जावपाक लागला। कोयर एकठांय करपाची वेवस्था करूनय लोकांची हलगर्जीपणां चल्ल्यात। हाचेर अजूनय संबंधितांनी दखल घेवंक नाशिल्ल्याचें थळाव्यांनी सांगलें। आता तरी हो प्रश्न जाग्यार पडटलो वय? पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। आमी जे सध्या उबे आसात ते बायपास हो नवीन बायपास ताच्या सकयलूच वाठादेव ही एरिया आनी हांगासर पळय जाल्यार कितकीशीं वर्सां गार्बेजीचो प्रॉब्लम हो मोठ्यान मोठो आसा आनी जे थळावे लोक आसा तेंच्यांनी खुबश्या वेळार कंप्लेनूय केल्ली की हांगातले गार्बेज कमी करचे म्हणून, पूण तशें जायनासतना हांगा हो बायपासाच्या सकयल नवीन स्पॉट तयार जाल्लो आसा। तो म्हणल्यार लोक आतां खंयचे गार्बेज उडयता काय कळना। आतां लोक म्हणटाले की हांगा थोडे कडेन जे भाड्याक लोक रावता तांकां सारके डस्टबीन नसल्या कारणान ते हांगासर उडयतात अशें ते लोक म्हणटा। पूण थळाव्या पंच मेंबर आसा तेंच्यांनी आपली जी गार्बेजाची गाडी हांगा येता अशें तेंच्यांनी वेवस्था केल्या, पूण हे जो कचरो वाटेदेवार दिसान दीस वाडत आसा। आमी फाटींच दाखयल्लें की खुबश्या जाग्यांचेर वाटेदेवार हो कचरो आसा आनी ताका लागून हेल्थ इश्यू हो वाडत आसा हांगातलो। भुरग्यांकूय खुबश्या वेळार डेंग्यू तशेंच दुसरे हेल्थ इश्यूज जातात। पुणूच हांगासर हो बायपास आसा वयरसून लोकूय कचरो उडयता अशें दिसता आनी हे जे थळावे लोक आसा ते बी उडयतात। पूण हांगा हो खुबसो कचरो हांगा फाटल्यान पडलेलो आसा म्हज्या आनी तशेंच फुडें बी आसा। हो कमी जावपाक जाय। जे थळावे पंच मेंबर आसा तांच्यांनी उपसरपंच आसा कारापूर सरवण पंचायतीचे तेणें इनिशिएटीव घेवन हे जे काम आसा ते बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय आनी हांगातलो जो कचरो आसा तो कमी करपाक जाय अशी लोकांची जे लोक हांगा रावता तांची मागणी आसा। पळया हो जेंची मागणी आसा केन्नाच हे जातली, कित्याक कितकीशीं वर्सां हो कचरो जो आसा तो हांगासर आसाच आनी थळावे लोक मागणी करून करून आतां थकलेले आसा। हे आतां स्वता एक्शन घेतले अशें तांच्यांनी म्हटलां जे कोण कचरो उडयता तांचेर। जे पयलीं कशें आसलें, पयलीं स्पॉट तो आसलो कोयर उडोवपाचो, मागीर आमी लास्ट टायम बोवाळ घातले, आमी ते मातशें क्लीन बीन करून घेतलेले थंय। लास्ट टायम म्हाका एक पंच आमचे ते आयशा बी म्हणून पंच हांगा तेणी मातशें माती बी घालून ते लेवलिंग केलें, ते मातशें क्लियर चकाचक जाले ते एरिया आमचे। थंय एरिया सोंपता म्हटल्यार आतां ताका टार्गेट गावलो हांगा रातचें काळोख जाता, हो स्पॉट बरो। थंय आमी बोवाळ घालून मागीर तन्वी सावंत आसले सरपंच जाले त्या टायमार हांवें ताका सांगलें, रिक्वेस्ट केलें तन्वीक मातशें आमकां लायटी घालून दी म्हणून। तन्वीन आमकां लायटी घालून तेन्ना आमकां हेल्प केली तन्वी। आनी तेजे उपरांत डेप्युटी सरपंच आमचे वाड्यावेलीचा आतां हांव मान्य करता, वाड्यावेली आमचे डेप्युटी सरपंच आहा ती ताका मातशें हांगा लक्ष घालपाचें। तीच हांगा 100 वाटी हांगाच्यान वयता आनी हांगा एक्सिडंट हे आहा जंक्शन आहा मेन म्हटल्यार हांगा एक्सिडंट जंक्शन आहा। आनी रातचे कितें जाता ते हांगा चडशे लोक आहा पळय बिडाराक रावता लेबर कॅटेगरी, ते सकाळीं बेगीन उठता आनी हांगा सगळो कचरो उडयता आनी धांवता। आनी कचऱ्याची गाडी येता खंय लोकांच्या घरांत आसता, ते घरांत कोण नासता न्हू, रुमाक आसता तेंच्या घरांत, रुमाक आसता ते सकाळीं कोण मेळना म्हणून ते कचरो हांगा येत जाता। म्हाका एकूच रिक्वेस्ट आहा, हांगाचे ते पंच आसा तेणी हांगा मातशें लक्ष घालपाचें गार्बेजाचेर स्पेशल। आनी वाठादेव म्हटल्यार आमच्या लक्षांत फक्त गार्बेजूच येता, ब्युटिफिकेशन कितें उलयता न्हू वाठादेवाले। हांगा आमचे खुबशे आमचे बिचोलचे फ्रेंड बी आसा ते म्हणटा वाठादेव मातशें बरो सुदारला, हे जे सुपर मार्केट आयला हांगा आमी शॉपिंगेक खूब जाण येता, फक्त येवपाक बेजार येता मग कचऱ्याक लागून हांगा वासाक लागून ते रोग बेजारता आनी लोकांक कितें हेल्थ प्रॉब्लम बी जातलो खूब हांगा वाठादेव समज लास्ट टायम म्हाजे कडेन हेल्थ डिपार्टमेंटचे लोक आयले, इवन म्हाका ते वुमन एंड चायल्ड्स ते आयले म्हाजे कडेन, ते हांगा खूब इश्यू चल्ला म्हटल्यार की जे कोणाक हांगा प्रत्येक फावटी हांगा ब्लड हेजे हेल्थ सेंटर आमच्या हांगा लागीता, ते कितें म्हणटा हांगा प्रत्येक फावटी हांगा हेल्थाचो इश्यू आहा, भुरग्यांचो इश्यू चड हांगा। डेंगू मेळटा, कोणाक मलेरिया मेळटा हांगा रेगुलर, ते मेळटा ऑब्वियसली मेळटा। समज ही लायन समज कंटिन्यू हांगाच्यान थंय गेलो देवळा पर्यंत सगळो कचरो आमी केन्ना हांगा बसता लोकांक स्टॉप करता हांगा उडोवपाचें, तरी तरी कोण उलयता तो तेजें नांव पिड्यार जाता हांगा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।